मोगाच्या वीक्षकांनो, गावदियम एक्सप्रेस संतोष आणि बरोबोसो या दस्तावेजा विशांत येदोळूच आम्ही सबार नियाळ केला आणि मुकलो नियाळ करूंक आम्ही आयते जाले एका रितीन सांगचे तर आमचे अर्धे पयन आम्ही सोंपयला आणि मुकल्याक पयनाक आम्ही तयार आसा. देखून तुमकां सर्वांक स्वागत करते असताना या दस्तावेजा विशांत शिकोवन दितल्या फादर वालेरियन सिक्वेरा तुमकांय हांव स्वागत करता. देव बरें करूं. फादर, आज आमी दुसऱ्या भागा विशांत नियाळ करूंक मुखार सरता. या दुसऱ्या भागाचे तकले नांव कितें, आनी कितले अध्याय आसात आनी खंयच्या विशयाचेर हे दस्तावेज आमकां उलयता हाचे विशयांत थोडी माहिती आमकां दिवी येतली. फादर स्टीवन आनी वीक्षकांनो, पयल्या भागांत आमी मनशाचो गौरव आनी एक मनशाची कार्यावळ हाचेर चड आमी गमान दिल्लो जावन आसा. ही शिकून जावन आसा ह्या संतोष आनी बरोबोसो म्हणल्यार दस्तावेजाचो पयल्या भागाचो. ह्या दुसऱ्या भागांत थोडी अति जरूर गरजो आमच्या मुखार दवरता ह्या दस्तावेज. अर्जंट नीड्स आनीक ह्यो अति जरूर गरजो मनशा कुळाच्या फाळांकत ती रोमतात हे लागून आसात म्हणून आमकां सांगता. ह्या अति जरूर गरजो ह्या द नीड्स अर्जंट नीड्स जावन ह्यो जावन आसात. लग्न आनी कुटुंब, मनशाची अभिवृद्धी, ह्युमन प्रोग्रेस, विविध क्षेत्रांत मनशाची जिवीत जावन ती आर्थीक, सामाजीक, राजकीय एक मनीस संवसारांत जियेता तेन्ना राष्ट्रांत जियेता, राष्ट्रा कुटुंबा मदीं आसचो संबंद, फॉर एग्जाम्पल युनायटेड नेशन्स ऑर्गनायझेशन्स ह्या विशयांत आनी एक सगळ्या आशांचें समाधान, पीस हाच्या विशयांत आमच्या मुखार ही बरी शिकवण दुसऱ्या भागांत आमी आयकतले. तर दुसऱ्या भागाच्या पयल्या अध्यायाचे नांव कितें आनी ह्या अध्यायांत खंयच्यो पुरा विशय पवित्र सभा आमकां शिकयता. पयलो अध्याय जावन आसा लग्न आनी एक कुटुंब. आमी म्हणयत दस्तावेजाच्या उतरा प्रमाणे डिग्निटी ऑफ मॅरेज अँड फॅमिली. लग्न आनी कुटुंबाचो गौरव ह्या समाजांत ह्या विशयांत आमी सुरवात करयत. लग्न आनी कुटुंब इतलें म्हत्व गे कशें एकामेकाक ती ताळ पडटा, एकामेकाक तो संबंद आसा. लग्न कुटुंबाक एक बुन्याद जावन आसा आनी एक कुटुंब हे लग्न आनीक पवित्र करता. देखून ह्या कुटुंबाचें म्हत्व आनीक लग्नाचें पवित्रपण आवय बापूय भुरगीं हांचे मदीं आसचो तो एकवटू, तो एकतार, तें बरेंपण, तें सांगाता पळोवन करचें ह्या विशयांत आमी आयकतले. तशेंच हे दस्तावेज ह्या पयल्या अध्यायांत आमकां जागे येता थोडी बेजारायची पिडा म्हणयत आमी. ह्या द प्लेग which has today affected the family life. थोडी खरगां, थोडी मारीची पिडा, अशें थोडी डायवोर्स, वेगळसार, विच्छेदन, फ्री लव, जबाबदारी नासलेलो मोग, मागीर जिवीत विरोध अशी ती संस्कृती, आनीक पॉलिगमी, बहु पत्नीत्व व बहुपतित्व, एकल्याचेर चड घोव, एकल्याचेर चड बायलां, असले कितें काजराची जिवीत दिसवाड करचें आसली. आनीक काजरा भायर काजर जिवीत असकत करचें आसली. थोडी आधुनीक, थोडी
साधना उपयोग करणं काजळी जिवीत असो तो मोगुस्सू एक कामुपणाच्या मोगान भरून जिवीत हाळ करचें वायट करचें असली थोडी खरगां आसात अशा विशयांत आमकां जाग येता आनी हे दस्तावेज बेजार पावता आनी आमकां जागोवन जागृत रावंक आमकां आपणे दिता. फादर, या आधुनिक संवसारांत हर एक मनीस लग्न म्हळ्यार तांचे प्रमाणे चिंतून घेता आनी लग्नांत भितर सरता आनी सबारपोटी असले लग्नांत विच्छेदान येता. एक आनी कुटुंबा जिवीत ही दिसान दीस बदलून येता. तर हे दस्तावेज आमकां मनशांक या भवार्थी लोकांक लग्न म्हळ्यार कितें, कुटुंब म्हळ्यार कितें म्हणून शिकयता. पूण आमकां हाची सर्तीक जाणवाय या दस्तावेजांत आटापून आसले आमकां शिकोवन दिल्यार भोव बरी आसा. लग्न आनी पयस बिजी शिकोवन आमी पयलें उडास दवरूंक जाय. या गावदियम एट स्पेस या दस्तावेजान मात्र सांगिल्लें न्ही, ताच्या पयस बेंद सुरवेर तांतू पयस शिकोवन आयल्या लग्नाचें म्हत्व, तेचें पवित्रपण आनी देवाचो कायदो लग्न आसच्या विशयान. आनीक शेकड्यांनी आदल्या शेकड्यांनी सुरवेतान आज पर्यंत पयस सदांच तिजो ताळो तिणें परगट केल्लो आसा ह्या लग्नाच्या म्हत्व विशयांत आनीक पवित्रपणा विशयांत. थोडीं उतरां आमच्या मुखार दवरता हे दस्तावेज हे लग्न जिवीत आनीक भोव गुणायेन आमकां समजूंक. हे दस्तावेज म्हणटा इंटिमेट कम्युनिटी ऑफ लायफ अँड लव बिटवीन मॅन अँड वुमन. काजळ जावन आसा एक निकट समुदाय मोगाची आनीक जिविताची. कन्नडांत आनीक बऱ्या रितीन आमी समजवीत ನಿಕ್ಕಟ ಪಾಲುದಾರಿಕೆ, ಪ್ರೀತಿಯ ಮತ್ತು ಜೀವನದ निकट पालुदारिके समानपणाचे एक जिवीत जावन आसा दादल्या आनी स्त्रियांमध्ये. कसलें जिवीत? मोगाचें आनीक जिविताक मुक्ती हांवचें आसलें. सो इंटिमेट कम्युनिटी ऑफ लायफ अँड लव बिटवीन मॅन अँड वुमन. दुसरें जावन आसा ह्या असले निकट पालुदारिके, निकट समुदाय मोगाची आनी जिविताची असो घडणार जावन आसा देवूच. आनी देवाच्याच ह्या कायद्या प्रमाणे एखादे जिवीत मानून हाडलां. आमी सांगीत गॉड इज द ऑथर ऑफ मॅरेज. देव जावन आसा घडणार ह्या लग्नाचो आनी ताच्याच कायद्या प्रमाणे हे लग्न जिवीत फुडें वचूं जाय. देवाच्या कुशे प्रमाणे हे दादलेल्या स्त्रियांमध्ये हे निकट समुदाय जिविताची आनीक मोगाची ती घडता कबलाते मुखांत. बाय द ह्युमन ऍक्ट, द कन्सेंट. हातूंत दादलो आनी स्त्री एकामेकाक ओपून दिता, एकामेकाक स्वीकार करतात. तांच्या मदें हे कबलाता वरवीं ती दादलो आनी स्त्री ती जातात आनीक ती आतां दोगांनी एकूच कूड ती जातात. आनीक हेवटी ती कबलात दिली. वन्स द कन्सेंट इज गिवन, कोणेच बोल करिनासतना आपुशें दिलें आनीक संवसाराच्या खंयच्याय कायद्यांनी खंयच्याय मनशांनी ती फाटी करूंक जायना. इट इज इररेवोकेबल. फाटी काडूंक जायना तसो सक्रमेंत हे संबंध मोगाचो आनी जिविताचो दादल्या आनी स्त्रियां मदें घडटा. आनीक ह्या मोगाच्या आनी जिविताच्या ह्या निकट समुदायाचो उद्देश जावन आसा
जोडयाचे म्हणजे एकामेकाच्या बरेपण आणि भुरग्यांच्या जिविताक उक्ते रावचे कोण मॅरेज हॅज इट्स एंड्स द गुड ऑफ द स्पाउसेस अँड द गुड ऑफ द ऑफस्प्रिंग द चिल्ड्रन तो कोण देवाची तू खुशी एकामेकाचे ओपून दिता ते कबलात्यान आणि यांच्यामध्ये खाजर करता स्वभावच या खाजर एकामेकाच्या बऱ्यापणाक आणि भुरगीच्या बऱ्यापणाक ते तांतू आटापून एकामेकाच्या बरेपण भुरगीचे बरेपण या खाजराच्या बेसांद या बांदांद तांतून तू हे आसा एक मुलाची शिकवणी आम्ही सांगू ना केवळ क्रिस्तांचे खाजर मात अशी हर एक खाजर अशें जावन आसा जावं दी क्रिस्तांवामध्ये जावं दी कातोलिकांमध्ये या जावं दी खंयच्याय पंगडाच्या लोकांमध्ये हे देवाचे ते कुशाप्रमाणे खरें खाजर जावन आसा दादले आनी स्त्रियांमध्ये शाश्वत तुटून तसलो बांदतो देवान जोडिल्लें मनशां मोडूंक जायना हे फावो तें खाजर सारकें खाजर देवान जोडिल्लें मनशां मोडूंक जायना हे आमी समजून घेतलें आणि देवाच्या कुशेप्रमाणे नैसर्गिक खाजर नॅचरल मॅरेज दादल्या स्त्रियांमध्ये शाश्वत कबलात कुशेन कोणीच बोलक नासतना कबलातेन ते रचनेक आयिल्लें जेजू क्रिस्तान आपल्याच कष्ट मरणा जिविता मुखांतर ते एक साक्रामेंत या मेलपंक्तीक ताणें हाडलेलें जावन आसा Christ raised the intimate union between man and woman, the intimate community of life and love, to the dignity of the sacrament. कोण म्हणयत हे नैसर्गिक खाजर नॅचरल मॅरेज या साक्रामेंट मॅरेज देवूच घडणार जावन आसा आनी आमकां पवित्रान मेळिल्ल्या लोकांक एक साक्रामेंताच्या वरत्या मेलपंक्तीक जेजू क्रिस्तानच आपल्या कष्टा मरणा जिवनपणा मुखांतर ही हाडिल्लें तें जावन आसा एक मुळादीक शिकवण जावन आसा आनी शिकवण आमच्या विक्षकांक कळटली एक वेळार खाजर जोड्यांक तयार करता आसतना आनी शर्मा वेळार ते खाजरा उपरांती पयस सभा जागयता परत जागयता तुटना तसलो बांदो सुखान तशें दुखान पिडें तशें भलायकेन जिवंक आसा म्हणून आमकां हें सांगून आसा या दस्तावेजाप्रमाणे काजराचे गुण जावन आसात एकामेकाचे बरेपण आणि भुरग्यांचे बरेपण तर ह्या विशयाचेर हे दस्तावेज आमकां कशें जागयता आणि हे दोन्ही विशय एकामेकाक कशें पुरक जावन आसात इदोळतो सांगलें लग्न असो घडणार जावन आसा देवूस ताच्याच कायद्या प्रमाणे दादल्या आनी स्त्रियेच्या कबलातांत खाजर जल्मता जेन्ना तांणी कबलात दिली तेन्ना खाजर जल्मता एक खाजर असो उद्देशीत जावन आसा एक गुणूत जावन आसा एंड ऑफ द मॅरेज जावन आसा जोड्याचे एकामेकाचे बरेपण आनी भुरग्याचे बरेपण इट मीन्स द मॅरेज बाय इट्स व्हेरी नेचर moves towards the ends, the good of the spouses and procreation and education of children. जर तर कोण मनीस भुरगींच नाकात म्हणजे खाजर जिवितान अशें म्हळ्यार तो खाजर जाता देवाच्या कायद्या विरोध येता खाजर जाता ते खाजरच न्ही देवाच्या कुशेप्रमाणे खाजर भुरग्यांच्या जिविताक उक्ते रावचे पूण भुरगींच नाका म्हूण जिविताक उक्ते रावना ते देवाच्या कुशेप्रमाणे ते खाजरच न्ही ते तशेंच जोड्याचे बरेपण म्हणटा आसतना एक देव एक आत्मा एक भावार्थ म्हणटा आमी तशेंच
एकच बायल, एक्सक्लुझिव्हली ओनली वन वुमन, एक्सक्लुझिव्हली ओनली वन मॅन. पण जर तर कोणी म्हणून चिंता काळा जाता आसतना म्हाका दोगां तिगां हे चड बायलो जाय, या म्हाका दोगां तिगां स्थळ घोव जाय, एका जर जिवीत शाश्वत म्हाका नाका तर वर्सां मात पुरो. एका जर देवाच्या कुशे प्रमाणे नाही तेका जर देवान जोडुल्लें नाही तें कित्याक देवाच्या कुशे विरोधूच तो एका जर ती जाता म्हूण सांगतात पूण काजर नाही तें ताका म्हणटा म्हळ्यार ज्युरिस्प्रुडन्स म्हणटा गोंय सभेचें हे स्यूडो मॅरेज एक ड्रामा हो जावन आसा. देखून खरें काजर जावन आसा देवाच्याच त्या कायद्या प्रमाणे हें जावन आसा. कुशेन बोल नासतना एकामेकाक कबलात दितात आनी एक काजर करता आनी एकामेकाच्या बऱ्यापणाक आनी भुरग्यांच्या जिविताक हे दोनूय उद्देशान तो आसा. भुरगीं जोड्याचें बरेपण ते भद्र करतात. द चिल्ड्रन स्ट्रेंथन द लव ऑफ द पॅरंट्स. ताचो मोग किंतीर करतात. आनी भुरग्यां पळयतनाच आवय बापाय बगता आमच्या मोगाचो फळ जावन आसा ही आमची भुरगीं. आनी हातूंत हे भुरग्यांचें बरेपण आनीक चड आसा. कित्याक म्हळ्यार आवय बापूय एकामेकाचो मोग करतना ह्या मोगाचो फळ जावन भुरग्यांचोय मोग हातूंत आसा. पूण हे दोनूय विशय एकामेकाक इतले ते तांचो घास एकामेकाक इतलो आसा की भुरग्यांच्या बरेपणांत जोड्याचें बरेपण आसा, जोड्याच्या बरेपणांत भुरग्यांचें बरेपण आसा. आनी हें जावन आसा एका कुटुंबाची सोबाय. खंय पळयता हांव भुरगीं तांकां कळटा म्हजी मम्मी डॅडी माय बाप एकामेकाचो मोग करतात, तांच्या मोगांत पळय आमी भद्र आसा. आनी आवय बापूय पळयतात भुरगीं कुशेन आसात, तांचे संतोशय पळोवन तांचे कश्ट आनी तांचे परिवार असले सगळे हातूंत आसतना जाल्यार तांचे कितें तांचे काजर बांद एकामेकाचो मोग आनी तो तीर जाता. तुटना तसलो बांद तो एकामेकाच्या बरेपणांत भुरग्याचें बरेपण आसा आनी भुरग्याच्या बरेपणांत एकामेकाचें बरेपण हातूंत आसा. आनी एक म्हणयेत ही आमकां जागयता द फ्रुटफुलनेस ऑफ मॅरेज. काजर जिविताचें तें फळादीक फळ. The unitive and procreative elements जेन्ना ती दोगां न्हय आतां ती एकच तितली जावन आसात, हे चिंताप ती एकामेका दोगांय ती एक जातात आनी तो युनिटीव तांची ती एक करतात आनी असो एकवट तो जिविताक तो मुक्त उरता. आनी एक तें शिकवण घुडाळ्याची भावार्था मात आमी समजून घेवया. तांच्या काळार जिविता विरोध सबार थळण्यो आसात आनी बेजार कितें म्हळ्यार सबार कुटुंबां असर थळण्याक बरी जाल्लीं आसात. भुरगीं नाकाच, भुरगीं एक पोरो या दोन पोरो अशें चिंतप आसा. पूण हातूंत काजरी जोड्याचो मोगूच अस्कत जावं तो शकता. आनी देव काजर असो रचना जावन आसतना देवाच्या कुशे प्रमाणे कोण काजर जिवीत जियेता हे कुटुंब एक बागीस म्हणून आमी सांगयात. लग्न आनी कुटुंब ह्या दोन विशयाचेर हे दस्तावेज कितें सांगता म्हणून तुमी भोव सोंप्या उतरांनी आमकां शिकोवन दिली. ही शिकोवन भोव गरजेची आनी एक गुंडाळेन नियाळ करचे तसली एक शिकोवन जावन आसा. प्रस्तुत दिसांनी कुटुंबाचो गौरव आनी तशेंच काजराचें पवित्रपण उखून दवरूंक आमकां सहकार जाता. तर आतां आमचो पात्र कितें या मुखार आमी कितें करूंक जाय म्हणून हे दस्तावेज आमकां शिकयता. लग्न आनी कुटुंब एक प्रमुख पाळांनी रोमलेलो भाग जावन आसा मनशा नागरीकरणाचो. मॅरेज एंड फॅमिली
is deeply rooted in the human civilization. आनीक गावदियूम एथ स्पेस आमकां हर एकल्याक सांगता हर एक मनशाची जबाबदारी जावन आसा देवान घडलेलें हें काजर हें लग्न आनी तें कुटुंब तें हर एकल्यानी तें राखूंक जाय. Every person is a guardian of marriage and family. तो सगळ्यांची जबाबदारी ही ती जावन आसा. हाचे उपरांत मुखलो पाप सभेकुलो येयलो जॉन पॉल दुसरो अशें म्हणटालो एक फेमस ताची एक प्रसिद्ध एक दस्तावेज फॅमिलियारिस कन्सोर्टियो. The good of the society and good of the church pass through the family म्हणून समाजाचे आनी पवित्र सभेचे बरेपण कुटुंबांतल्यान पाशा जाता म्हणून हें सगळें आमकां खबर आसा. पूण आमकां दस्तावेज हर एका मनशाक दाखयता आनी आपोवन दिता कुटुंब राखूंक. याजकांक धर्मिकांक सांगता तुमच्या उतराकरण्या मुखांतर प्रसंगा मुखांतर देवाचें उतर म्हणत आसतना गौरव कुटुंबाचो हुकूम धरा आनी पवित्रपण सदांच काजर जोड्या मुखार येवन दवरा म्हणून. काजराक तयार करच्या मनशांक काजर जाल्या उपरांतल्या तांच्या शिकवणेंत काजराचें पवित्रपण आनी एक कुटुंबाचें म्हत्व सदांच हुकूम धरा म्हणून. राजकीय फुडाऱ्यांक या आमी म्हणयत सिव्हिल लिडर्स धर्मीक आनी उरल्या फुडाऱ्यांनी तांच्या कायद्यांनी आनी राष्ट्रांच्या कायद्यांनी राष्ट्रांच्या संस्थांनी आनी आंतरराष्ट्रीय मट्टार हर एकल्यांनी हें कुटुंब राखूंक जाय. कित्याक कुटुंबांत आसा मुखलो फुडार ही आमकां दाखयता आनीक खंयचे कायदे कुटुंबाच्या रक्षणाक आसूं दी म्हणून हें दस्तावेज आमकां शिकयता. आनीक हर एका बऱ्या मनशाक हें कुटुंब राखूंक आनी जो कोण ह्या कुटुंबा जिवितांत कश्ट जाता आनीक वळवळता ह्या मनशाक कशें ह्या वळवळ्यांतल्यान भायर येवन ह्या कुटुंबाचो संतोश ह्या मनशान घेजय ताकाय हें कुटुंब मेळूंक जाय म्हणून हे दस्तावेजी आमकां शिकयता. इन शॉर्ट मोठ्ठीन आमी म्हणयत हर एका मनशाची जबाबदारी जावन आसा कुटुंब राखचें कुटुंब सांबाळचें आनी कुटुंबा जिविताक प्रोत्साहन दिवचें. निमाणें हर एक मनीस जल्मला एका कुटुंबांत देखून कुटुंब राखचें हर एक मनशाची हक्क मात्र न्ही तें कर्तव्य ती जावन आसा. आनीक असलें एक वृत्तपूर्ण दस्तावेज आमकां दिता आसतना सर आमचे विक्षक म्हणजे सर याजकी धर्मिकां कुटुंबाचें पवित्रपण सदांच हुकूम धरली म्हणून ह्या जुबलेच्या तयारांत आमची आशा ती जावन आसा. मोगाच्यानो पयल्या अध्यायांत लग्न आनी कुटुंब ह्या विशयाचेर आमकां पवित्र सभा शिकोवन दिवन आसा. आनी फादर वलेरियन हांणी भोव सोंप्या रितीनी सविस्तार जावन सगळ्यांकी अर्थ जावचे प्रमाणे ही शिकोवन दिल्या. ही गुंडाळेची शिकोवन जावन आसा आनी गरजेची शिकोवन जावन आसा. देखून आमची एक अपेक्षा जावन आसा सर्व काजरी जोड्यांनी ही शिकोवन आयकूंक जाय आनी हेरांकी आयकूंक प्रोत्साह दिवंक जाय म्हणून. कित्याक पवित्र सभेच्या एका आशे प्रमाणे शिकवणे प्रमाणे जर आमची सर्व कुटुंबां ही शिकोवन आपणावन जियेतात तर देवाचे ते निर्मोने आमच्या कुटुंबांत संपूर्ण जाल्ले बरी जाता. देखून ही शिकोवन आयकया आनी पाळूंक प्रयत्न करा. मुखल्या दिसांनी आमी दुसऱ्या अध्याया विशयांत नियाळ करतले. तवळ पर्यंत तुमकां सर्वांक देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच शिकोवन दिल्ल्या फादर वलेरियनाकी देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू.